आमच्या तिसऱ्या दिसाचो विषय गोरेब्यान सोंसणीकाय आनी तीरपण बांदूंक. आयज काल गोरेब्यांत ल्हान ल्हान चिजिलांक लागून वस्तूंक लागून दोशी जाल्ले आसात. आयज आमी कितें भाशेन नियाळ करुया. आपूण चिंता ते भाशेन दुसरो कोणूय चिंतिना, पूण दोगांयची मनां एक करून एकामेकाक आमी समजूंक आनी एकामेकाक आमी उतर दिल्ले लग्नीक दिसा तेंच स्थिरपणान आमी जिवंक आनी आमच्या भुरग्यांक आमी हे भाशेन बरें उदाहरण दिवंक. ह्या मिसाची तेसावां ब्रेंडन आग्नेल जल्मा दिसा बरी भलायकी मागूंक भेटयता ब्लायटन आनी सोनिया गोन्साल्वीस आगासायम. मोबायल आनी हेर मन बुलोवपाच्यो वस्तू सोडून सगळ्या भुरग्यांनी आपलें ध्यान मन शिकपाचेर घालून सगळ्या भुरग्यांक पासत मागुया. भेटयता जेनिस पिंटो कोर्तालीं. दिनवासनेचें मीस भेटयता कश्मीरो कब्राल आनी फामील साल्वादोर द मुंडो. फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता झेवियर डायस बाती. एमिलिया आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता आल्विटो फेर्नांडीस कावंसालीं. फामिलीक देवाची बेसांव आनी बरी भलायकी मागूंक भेटयता आंतोनियो फ्रांसीस फेर्नांडीस ओलीम. लेविल जल्मा दिसा बरी भलायकी मागूंक भेटयता तेल्मा आनी लिओ फेर्नांडीस सांताक्रूज. ह्या निकाक येवकार दितना सगळीं आमी उबी रावया आनी गीत गावया. Paular Paul, Paular Paul, मारून वाटू चोलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसाल्याक या. Paular Paul, Paular Paul, मारून वाटू चोलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसाल्याक या. जेरुसाले शार देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे. जेरुसाले शार देवा वस्तीचे
ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे पावलार पावल पावलार पावल मारून वाटू चोलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसाल्याक या पावलार पावल मारून वाटू चोलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसाल्याक या स्वर्गादोनी तो पवित्र आमचो देव आमा सगल्यांचो दिराला शिरो स्वर्गादोनी तो पवित्र आमचो देव आमा सगल्यांचो दिराला शिरो पावलार पावल मारून वाटू चोलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसाल्याक या पावलार पावल मारून वाटू चोलुया देवा दर्शन घेवन जेरुसाल्याक या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्यानो सगल्यांक तुमकां मानिवंत आग्नेलाक सांताचो मान मागूंक ह्या नविनान भाग घेवंक माये मोगाचो येवकार आयज नविनाच्या तिसऱ्या दिसाचो विशय सोंसणीकाय आनी तिरपण ह्या नविनाच्या दिसांनी आमचो मुखेल विशय मानिवंत आग्नेल गोराब्यांनी क्रिस्ताचें आसणें अणभवूंक आमकां नमुनो आमच्या गोराब्यांनी एकामेकाच्या सोंसूंक आनी तीर रावूंक देवाची कृपा मागुया आनी मनशां कशीं ओस्कोद जावन आमी चुकल्या आमच्या देवाचेर आनी आमच्या घोराब्याचेर आड आमी पातो केला आमच्या वायटाचें दूख धरून दोनूय देवा लागीं बोगसणे मागुया आनी देवाचेच काकलुतीक उलो मारून सांगाताक म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात म्हजो अपराध म्हजो खूब व्हड अपराध हे पासत बागेवन सदांच सांगवार मरे सगल्यांक देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या लेकरा आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद कराक म्हणून प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Sonia kaklutko Krista kaklutko Krista kaklutko Sonia kaklutko Sonia kaklutko प्रार्थुया सोर पदवेदार देवा आमच्या कोनवाल्या बापा आमची वेली सगळीं विघ्नां पयस कर अशें आत्म्यान आनी कुडीन कसलीच आडकोड नासतना कुशे मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवींचो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप भावा भयणीनो मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय आनी दया मोग वसता थंय नाटकाय ना बोडाय ना आनी गौरव ना मोग माणसुकेची शीम उतरोना आपलो आदाव सोडिना राग दवरिना वायट घेतलां तें मनांत बाळगिना ओन्यूत पळोवन मोग कुशाल जायना पूण सोत पळोवन कुशाल जाता मोग सगळें भोगसूंक सगळें सोत मांदूंक सगल्यांचो बरवसो दवरूंक सगळें सोंसूंक तयार आसा
देवाचें उतर हें आमचो जबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरणा येता सर्वेस्पराक तुमी सांगतात सायबा तूंच म्हजें दान गिरेस्तकाय सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें पात्र म्हजें दारजोणें तुजेच आदीन राखून दवरल्या जबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज सर्वेस्पोर म्हाका बूत दिता देखून हांव तुका दिनवासतां रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता बूत दिता हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां तो म्हज्या उजव्या आसा म्हणटोच हांव कदीच हालोना जबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख जबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज शिव वर्तमानाक सगलीं आमी उबीं रावुया Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Que devorte udar po, amcha sumia Jezuche. Ami gresau shekati Apurno salo durbo Sorvesporak, soy sorvesporak Sorvesporak, soy Sorvesporak, soy sorvesporak Sorvesporak, soy सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोमिया जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें कोणाच्यानूच दोगां दुनियाची चाकरी करूंक नजो कित्याक तो एकल्याक जोडटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वो एकल्याची पर्वा आनी दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो तुमच्यान देवाची आनी गिरेस्तकायाची चाकरी करूंक जायना देखूनच हांव तुमकां सांगतां तुमच्या जिवा खातीर मुणगे कितें जेवचें खावचें व तुमचे कुडी खातीर मुणगे कितें न्हेसचें भांगुरचें ते विशीं हुस्केव नाकात जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड व्हरती न्हय अंतरावेल्या सुकणेचेर नदर मारात ती वोंपिनात लुविनात आनी खडेय बरिनात तरी तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता तुमी तांचे म्हूण अदीक मोलाची न्हय तर आनी हुस्के काडून तुमचे आवक आदबोर वाडूंक तुमचे भितरल्यान कोणाच्यान जाता जायत आनी न्हेसना विशीं तुमकां दास्ती कित्याक शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात ती कोश्ट करिनात ती सुतूय काडिनात तर हांव तुमकां सांगतां चलमांव लेगून सगल्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात तें शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सां देव न्हेसयता जाल्यार तेवून कितलो उदीक तुमकां तो नेटोवचो ना उण्या भावार्थाचे मनशानो म्हणटोच आमी कितें खातलें कितें पळयतलें वो कितें न्हेसतलें अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात असल्या सगल्यांची वासपूस करतात अणभवार्थी तुमकां ह्या सगल्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गींचो बाप तर जाणूच पयले सुवातेर देवाचें राज
आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडून वावरात आनी हें सगलें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांचे दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जें नोश्ट आसा तेंच पुरो नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावां भयणीनो, माऊली वो स्पायडर हे आमी सगल्यांनी पळयलो आसतलो. आमच्या घरांत ही माऊली वो स्पायडर आमकां नाका जाल्या पासून खंयच्या एका कणशाक तें आपलें घर विणटा, आपलें स्पायडर वेब तें करता. आनी असलेच एके माऊलीचेर ह्या आयच्या दिसाच्या प्रवचनाचो नियाळ करता आसतना म्हजी नदर पडली. ही माऊली व्हडा सोंसणीकायेन आपलें घर ती बांदता. जितले पावटी ही माऊली खाला पडटा तितलेय पावटी व्हडा थिरायेन ती उठ्ठा आनी परत आपलें घर बांदता. घर बांदून जातूच हे आपल्या घरांत हे आपले जाडेंत कोणूय तर पडटलो आनी आपूण खातेली म्हूण ती माऊली आस्वासून बाळगून रावता. हे सुपुल्ल्या देवाच्या रोसने कडच्यान आम्हा मनशांनी जायतें शिकूंक जाता. आयच्या दिसाचो विशय घोराब्यांत सोंसणीकाय आनी थिराय. पेशन्स अँड पर्सिवियरन्स. आयच्या पयल्या वाचपान मोगाच्या भौमिनो भाग्योंत पावलो कोरिंतकारांक बरोवन आपले पयली चिटीन म्हणटा, मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय आनी दया. जसो मोग आसा थंयसर निद्दूकाय ना. जायते पावटी हें वाचप मोगाच्या भौमिनो लग्नाचो समारंभ आमी करता तेन्ना तें आमी घेता. पूण आमची मनां त्या दिसाक जायते वस्तूंनी गुल जाल्लीं आसता आनी हे वाचपाचेर विसर पडटा. सोंसणीकाय जेन्ना आमच्या घोराब्यान आसता तेन्ना आमचो घोराबो सोबीत जाता. जायते पावटी आमची घरां आमी जायतो रंग मारून पेंट मारून न्हिदयता. आमच्या घोराब्यान आमच्या घरांत गळे भांगार आनी शिंगार आसा, पूण आमच्या घोराब्यान हे दोन गूण सोंसणीकाय आनी थिराय ना जाल्यार आमचो घोराबो सोबीत जावचो ना. आमचो देव कितले सोंसणीकायेचो. जेन्ना ते पोर्तुगालांत सांपडलेले वस्तुरेक धरून जेजूशी हाडटात तिका फातरावंक जेजू ते वस्तुरेक म्हणटा, बाय कोणेच तुजेर फातर मारूंक ना, हांवूय मारिना, वच आनी नव्यान फातर करिनाका. तो दोन वसूलदार जाक्यो जाका समाजान भायर आयिल्लो तो जेजूक पळोवंक आशेता आनी ते रुमडाच्या झाडाचेर चडटा. जेन्ना जेजूचे दोळे जाक्योसाच्या दोळ्यांक भेटतात तेन्ना जेजू जाक्योसाक म्हणटा, जाक्योस बेगीन देंवन ये, आयज हांव तुमगेर येता. सोंसणीकायेचो देव आमचो, तुजो आनी म्हजो मोग सोंसणीकायेन करता. कितलींय आमी वायटोवी जावं, कितलींय आमी पातकी जावं, एक दीस ना एक दीस आमी आमचें जिवीत सुदरायतलें, आमचें जिवीत बरें करतलें आनी आपल्या देवाशी परतून येतलें म्हूण आमचो देव आमकां सोंसणीकायेन रावता. कांय दीस फाटीं मोगाच्या भाविनो एका हॉटेलांत हांव च्या पियेतालो आनी हॉटेलांत च्या पियेता आसतना म्हजे बाजूक आनीक एक फामील आसली, ती च्या पियेताली आनी घराचो बापूय आपले अस्तोरेक आपले घरकान्नीक जायत्या उतरांनी तिका किणटा. पूण ही अस्तोरी भेरी जाल्ले भशेन हे आपल्या घोवाचें उतर कानार घेनासतना आपलें खाण ती खाता, च्या ती पियेता. आपली च्या पियोन जातूच आपल्या घरकाराची च्या जी आसली ती कोपान आसली ती पिरीन घालता, सोसऱ्यान घालून आपल्या घरकाराच्या फुड्यान ती दवरता. भुरगीं हें पळयतात. कितली सोंसणीकायेची ती वस्तुरी. जायती पावटी मोगाच्या भयणो आमच्याय घोराब्यान अशें घडटा. जर तर आमच्या घोराब्यान उजो पेटलोलो मनीस आसत जाल्यार आनी आमी तातूंत पेट्रोल घालीत जाल्यार हो उजो व्हड जातलो. एकलो म्हणटो आमच्या घोराब्याचो वांगडी ओ सोंसणीकायेचो जाल्यार दुसऱ्या वांगड्यांनी समजून घेतात तेन्ना आमचे घोराबे सुफोड जातात. मोगाच्या भाविनो आकारण्याच्या घरांत हांव वावुरतां आनी जायतें आमी आमच्या भुरग्यांक सांगता आनी जें आमी सांगता थोडें भोव ते आयकतात आनी थोडें भोव ते सोडून दितात.
पूण आमची वागणूक कशें आमी जियेतात ते बारीकसाणेन पळयतात. अशें कितें आमच्याय घोराब्यान घडटा. आमच्या भुरग्यांक आमी जाय तें सांगता, पूण आमची वागणूक, आवय बापायची वागणूक ती पळोवन वाडटात. एक आवय आपल्या बापाय सवें, आपल्या घरकारा सवें कशी ती वागता, एक घरकार, एक बापूय आपल्या घरकान्नी सवें कसो वागता, ती भुरगीं बारीकसाणेन पळयतात. जेन्ना एक बापूय आपल्या जिवितांत जेन्ना हारता, ताच्या बिझनसान ताका लॉस जाता, कशी भाशेन तो तिरायेन ह्या आव्हानाक फुडो करता, तें आमची भुरगीं पळोवन वाडटात. तर मोगाच्या भावेनो, सोंसणीकाय आनी तिराय ही भोव गरजेची आमच्या जिवितांत. मानेवंत आग्नेल असलेच वातावरणान वाडलो. आपल्या आवय कडसून घडये सोंसणीकायचो गूण ताणें आपल्या जिवितांत आपणायलो, हो तिरायचो गूण घडये आपल्या जिवितांत ताणें वेव्हारांत घातलो. आनी हेंच कितें मोगाच्या भावेनो मानेवंत आग्नेलाच्या जिवितांत आमी पळयता. जेन्ना कुमसाराच्या साक्रामेंत समारंभातालो, व्हडा सोंसणीकायेन आपणाची येतेल्यांची पातकां तो आयकतालो आनी व्हडा सोंसणीकायेन तांकां तो सोजमायतालो. आनी आपलें मन बदलून आपलें मन शांत करून पातकाचें बोगसोणें मागतलो मनीस वेतालो. ओत्मीक गुरू कसो जेन्ना सेमिनेरीन तो वावुरतालो, आपणाशी येतेल्या सेमिनेरिस्तांक व्हडा सोंसणीकायेन तो तांकां सोजमायतालो आनी तांचे आगोळायक आव्हानाक सांपडलेले जिविताक कशे भाशेन तिरायेन फुडो करूंक जाय, आपल्या जिवितांतल्यान तो तांकां शिकयतालो. आयज मोगाचे भाव भयणींनो, व्हडा भवार्थान हे पवित्र जाग्यार आमी एकठवल्या. मानेवंत आग्नेलाच्या सांत कोरोना पासत मागूंक. जर मानेवंत आग्नेल सांत जातलो जाल्यार आमचे घोराबे देवाक मानतले, मानेवंत आग्नेलाच्या घोराब्या सारकें करूंक गरजेचें. आमचे घोराबो सोंसणीकायेचो, आमचो घोराबो तिरायचो करूंक देवाची कृपा आमकां सगल्यांक हे मिसांत मागुया. उबी रावया. आमचें दिसपट्टें जिवीत जियेतलें जाल्यार आमकां देवाच्या कृपेची गरज. हेंच मनान दवरून आमच्यो गरजो, आमचे आवडे दोनूय देवाक उबारुया. आमचो जबाब जावं, जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. आमचे धर्मीक फुडारी आनी इगोजेच्या वांगड्या मोदें उपरासलोले समाजाचे प्रोश समजिकायेन समजून घेवंक आनी कश्टावतल्यांक बुजवण दिवंक, तशेंच दुर्बळांची आनी कनिश्टायेन आसलोल्यांची उदरगत करूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक कुडी मनाची बरी भलायकी फावो जावंक तांणी आपले पोचेची ओदीक करून दुर्बळांची आनी सकयल पडलेल्यांची उदरगत करूंक आनी केन्नाच दुडवांची आशा दोरी ना जावंक आनी सगल्या मनीसकुळाक मोगान एक सारकेपणान वागूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. जेजून म्हणलां, कितें तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हान भावाक कोत्ता तें म्हाकाच कोत्ता. हो देवीक उलो आमच्या काळजांनी भितर सरून आमी दुर्बळां सवें आमचो हुस्को दाखोवन ताची मोगान सेवा करूंक आमी पावच्याक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. गोरदार नासलोल्या पासत, अनाथांक, विधवांक, कनिश्टायेंतल्यान आसलोल्या पासत आनी कोण नासलोल्या पासत आमी मागता. तांकां सगल्यांक एकीच व्हडले फामिलींतली खोशी मानून घेवंक आनी तांची सेवा करूंक आमी पावच्याक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. ह्या नविनाक हाजीर जाल्ल्या आम्हा सोमेस्तांक मानिवंत आग्नेलाचे विणवणेन देवाची कृपा फावो जावंक आनी संवसारांत देवाचें राज विस्तारूंक आमी वावुरच्याक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. पाप साहेबान रोमा शारान बिस्माची परिशद जाहीर केल्या. ताची तयारीन आखी पवित्र सभा उर्बेन मिसळ जावन एकचारान आनी बागेलीपणान देवाचें राज परगटणेचो वार अदीक नेटान फुडें वचूंक आनी ती परिशद पवित्र आत्म्याच्या बळान यशस्वी जावं म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. भोव मोगाला बापा,
व्हडा भावार्थान आमच्यो गरजो आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्यान बराबरूच आमचे घोराबे आमी तुका उबारता आमच्या घोराब्यान सोंसणीकाय आनी थिराय वाडय म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Jadni kundo somor pita Amci mona somor puya Atmi kundo toyar korta Karza amci toyar korya Jadnik dakaros betoita आमची जीण भेटूया क्रिस्ता रोगोतो कोण दिता पिवूंक आमी आयती जावया सुर्गी जेवण तयार जातले भुगतान मारूंक लागीं सोर्या Starogotti won zatle Amcia atmial dados kuria म्हज्या बाबां भयणीनो म्हज्या तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावन मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र शुभेच्छा दवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ मोगाल बापा ह्या बलिदानान तुज्या पुताचें कोश्ट मरणाचो समारोह आमी चलयता ही आमची भेटवणी प्रसून जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची कालचां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सोर्व काळी आनी सोर्व थाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलो नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सडयलोय ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटा तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Dolbarazzo sorvespor tu Bovi, bovi, bovi Dolbarazzo sorvespor tu Sorgani sosa volja Duja kvoj bova Utsorgi, tuka soiso Sorvesporace navieta Yeta takaso Utsorgi, tuka बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची
तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोर्राचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एकाची पियेता. इतलेच मोठी तूं वैभवा येसो, आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भुक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कडेन रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोबासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मेरे देवाचे माये सांगाती, बाग्योन झुजे तिचो पोती, बाग्योन धर्म दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलें प्रार्थना म्हणटा आसतना आमच्यो गरजो, आमचे आवडे, आमचे घोराबे दोनूय देवाक उबारुया आनी भावार्थान सांगाताक म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पळ दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवण जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां जेवदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी
संवसाराची पाप काडटा ती. ह्या शिडीच्या जेवणाका पयल्यान ते आमी सगलीं सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसाद शेवंक सोदतात ती उबींच रावची. आमच्या यादनीक प्रादसिस्टर तुमचेशी येतली आनी कुमन्यांव शेवतकूच तुमी बसचे. आमकांय गमतलें कोण चुकला बा जाल्यार उपकार करून मागता. कुमन्यांव घेवंक सोदता ती उबींच रावात. जिविताचे उदक हांव पिवूंक येवचें ताणेल्यारू, जिविताचो उंडो हांव खावूंक येवचें भुकेल्यारू, जिविताचे उदक हांव पिवूंक येवचें ताणेल्यारू, जिविताचो उंडो हांव खावूंक येवचें भुकेल्यारू, आमचो वत्मो ताणेला तुका पिवूंक आशेता, आमचो वत्मो भुकेला तुका खावूंक हांव देता, आमचो वत्मो ताणेला तुका पिवूंक आशेता, आमचो वत्मो भुकेला तुका खावूंक हांव देता. मोचेर बावार तेवल्या केन्नाच ताका लागची नाता, मुनीस मोचेर सोरशी आयल्या तोवूय केन्नाच भुकेचो ना, मनशा मोचेर बावार तेवल्या केन्नाच ताका लागची नाता, मुनीस मोचेर सोरशी आयल्या तोवूय केन्नाच भुकेचो ना, आमचो वत्मो ताणेला तुका पिवूंक आशेता, आमचो वत्मो भुकेला तुका खावूंक हांव देता, आमचो वत्मो ताणेला तुका पिवूंक आशेता, आमचो वत्मो भुकेला तुका खावूंक हांव देता. एक गोडीभर आमी सगळे आमचे दोळे बंद करुया. जेजूक आमी निकतोच शेवला, आमच्या जिवितांत मिसोड जाला. हेच जेजून आमचे पासत सोंसणिकायेन कश्ट दोग सोंसले. हेच गूण आमकांय दी म्हूण ओगेपणान दोळे बंद करून आमी मागुया.
प्रार्थुया. कोण वाले बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. हे जेवणा वरवीं आमकां फावो जाल्लें तें सुर्गीचें बळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरीन आमचे भितर तोगच्याक तुज्या मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. इल्लोसो वेळ बसूया. मान्या बोन तागणेल आमकां एक व्हड आस्कारी जावन आसा आनी बाबार्थान जेन्ना आमी मान्या बोन तागनेला वरवीं देवाक उलो मारता तेन्ना देव आमकां दिताच म्हूण आमकां खात्री आसा. हांगासर दिनवाशी मोनान कुळीत करूंक लायता. रेनी कारांजलेंतान म्हजी भयण 6 म्हयने गोरबेस आसली तेन्ना तिका कोवीड जालें आनी सोबार कॉम्प्लिकेशन्स सुरू जालीं. तिच्या युटेरसांत लिक्वीड उणें जायत वेतालें. दोतोरान टेस्ट करतच सांगलें आवय कोवीड पॉझिटीव, पूण भुरग्याक कांयच आसर पडूंक ना. एक व्हड अडचण म्हणल्यार आवयचे पिसवेंत उदक उणें जायत वेता. लॉकडावन आसा आनी पिलार बसूंक जायना देखून फादराक फोन करून सांगलें उपकार करून म्हजे भयणी पासत मागात म्हूण. फादरान आमकांय सांगलें बाबार्थान मान्याबो तागनेलाचें नोबेन सुरू करात. त्या दिसांतान आमी नोबेनाचें मागणें बाबार्थान सुरू केलें. एक व्हड उपकार कसो आमकां फावो जालो. आमी नोबेन सुरू केलें ते उपरांत तिचे युटेरसांत उदक चडूंक लागलें आनी आमी नोबेन चालूच दवरलें. आतां डिलिव्हरी आनी बरी जाल्यार पुरो म्हूण मागूंक आनी तेच भाशेन म्हजे भयणीकूय सांबाळ म्हूण. भयणीय बरी जाली आनी डिलिव्हरी नॉर्मल जाली. देखून देवाक आमी दिन वाचता आनी मागता मान्याबू तागनेलाक बेगीनूच सांताचो मान फावो जावंक. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, असले उपकार देव आमकां दिता आमी बाबार्थान मागता तेन्ना. तेच बराबर तुमचे लागीं मागता हो सांत कारोनाचो वावर फुडें नेटान वचत आसा. रोमा शारांत एक असलो उपकार ते तपासणी करतात. तर कितें भाशेन तुमचे लागीं मागता घडटा जाल्यार ह्या दिसांनी ह्या नोबेनांत येवंक एक आवाज कसो आमच्या सर्गीच्या बापाक आमकां बेगीनूच आमचो दुसरो भाव हे धर्म प्रांताचो हेच जमनीर जल्मल्लो बेगीनूच सांत म्हूण पाचारूंक आनी तो आमकां नमुनो जावंक. नाजाल्यार दर दिसा तुमच्या गोराब्यांनी मागणें करतना हेंच सांत कोरोनाचें मागणें करात आनी बेगीनूच आमकां मान्यावंत तागनाल आसा तो भोक्तीवंत पाचारूंक आनी उपरांत आमचे बेदीचेर जावंक तो आमकां एक उजवाड आनी देखीवंत नमुनो जावंक. जायतीं जाण हांगासर आमकां आपणाक उपकार मेळ्ळ्यात ते कोडीत करूंक सांगूंक येतात. तेच बराबर जायतीं जाण तांचे किरीत गरजांक जावं कुडीचे जावं ओत्मीक तेच बराबर तुमी तुमच्यो गरजो हांगासर घेवन आयल्यांत. घोडे कांय जाण उपकार मेळ्ळ्यात म्हूण दिनवासूंक आयल्यांत. हेंच मनान धरून ह्या नोबेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणें. सर पदवीदार देबा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सोडणे खातीर तुजी मानाबोड दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी हेच खातीर तुज्या वेंचून काडिल्ल्या सेवकां देशी वचून लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मान्याबू तागनेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्याबू तागनेलाच्या भागिवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान आमी मागता. तशेंच आतां मान्याबू तागनेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंतबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार जे तुमी कितले त्रास कोश्ट काडून हांगासर मागूंक आयले पाद्रांतल्या वरवीं ओगेपणान तीर ओकोण बाबार्थान देवा मुखार दवरुया.
एक कुणा कशी फाबो कर म्हूण आमी विनयता सांताचो मान मेळूंक मागणे उगोणीत काकुतीच्या देवा उगणीत काकुतीच्या देवा सोरपोट पडून सोरपोट पडून तुझ्या पांया सरशी तुझ्या पांया सुरशी आमी मागतां आमी मागतां व्हडा विस्वासान व्हडा विश्वासान तुजी खोशी तुझी खुशी आनी आमच्या बरेपणाक आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मान्याबोंत आग्नेलाक मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान सांताचो मान फाबो कर फावो खोर आमचे पवित्र सभेचे आमचे पवित्र सोबेचे इगोर्जेचे इगोर्जेचे उगोट परगोटणे उदेशी गोड परगोटणे उदेशी हे आमी मागतां हे आमी मागतां आमच्या सुमया आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताचे नावी जेजू क्रिस्ताची नावी आमेन आमेन पिडेपोंतांचेर किरीत आशिर्वाद जावं तुमी हांगासर आसात तो कोण गोरा आसात जाल्यार देखून तांकां आमच्या मनांत धरून ह्या मागण्यांत माठो घेवया सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुत्सार बापा आमच्यो अस्कोताय सोसूंक आनी आमची दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागतां ह्या आमच्या पिडेवंत बाबा भयणीचेर बोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल तांकां कुडीची गोठाय ओतम्याचें तीरपण दुखी कोतींनी सोंसणीकाय भलायकेची पुर्णताय दी तांच्या जिवितांत तुजी शांती करमोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं तांच्या कश्टां दुखां ती तुजेरूच भावार्थ दवरूं आनी तुका ती अनुभव हे परी बाबा भयणीच्या एकवटान ती सदां काल मोगान जिवन संतोशान तुका बाकाणू तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार देवा उतराचो परगोडणार वळतो बुलबूत रारावाज गडगोडा सारको शर्मा वांगताच्या हुस्कोळ्ळोक वचो मिस्कोरताना आज बोडवो दिसो बापा प्रितीच्या मागता तुज पोरसा Vagoiama somestaci așa altarat somar Vaugor tuj bota Vadagnela gamcha priti bava Bapa priticha magta tuj porza Vagoiama somestaci așa altarat somar Paucor tuj bota Vadagnela gamcha priti bava